Like, subscribe, and get notified. This has now become an usual feature. Fire is set by unscrupulous elements in the Thalegao fields to get rid of the wild grass. On Monday too, huge blaze and smoke was seen in the Thalegao fields. The Panjim Fire Service had a tough time controlling the blaze since, due to the low-lying terrain, the fire engine cannot go close to the fire and has to fight fire from the road itself. सर्कला कडल्यान तालिगांव वता त्या सायडीक एक शेत आसा त्या शेतान सद्या हो मोठो उजो लागलेलो आसा. हे नवे कांय न्हय, हांगासर वार्षिक हांगासर हो उजो लागता आनी फायर फोर्साची टीम आसा तांकां हांगासर येवन हो पालोवचो पडटा. जी शेतां लोक हांगासर लायता ते खंय तरी इल्लोसो उजो घालता करड मरपा खातीर आनी ताजेल्यान हो उजो मागीर ते तशेंच हाडून वता आनी मागीर हो फुडें फुडें वता आनी अशे तरेचो मोठो उजो फुडें फुडें पेटत वता. आतां आमी जर हांगासर आसा तुमी पळोवपाक शकतात, म्हज्या फाटल्यान फायर फोर्साची टीम आसा, तांची गाडी हांगासर येयल्ली आसा, तेंच्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा, ते हांगासर प्रयत्न करता हो उजो कंट्रोलान हाडपाक. पूण खंय तरी अशें दिसता की हो उजो चडूच व्हडलो आसा आनी हो आतां बेगीन असो कंट्रोलान येयल्लो असो दिसना. हांगासर तेंची एक गाडी हांगासर पाविल्ली, तेजें उदक सोंपलां आनी आतां ते प्रयत्न करतात झाडां म्हटल्यार कितें मेळटा तें घेवन हो पालोवपाचो ते प्रयत्न करता. तुमी पळोवपाक शकता ते फाटल्यान हांगासर आसा. दुसरी गजाल म्हटल्यार हो आतां जी एरिया तुमी पळोवपाक शकतात, हो कितली एरिया ती हांगासर आसा तुमी अंदाजो लावंक शकता की हो उजो केदो व्हडलो आसा तो. दुसरी गजाल हांगासर जी कॉलनी म्हज्या फाटल्यान आसा ती कामरावाटान आसा आनी कामरावाटान ती वसंत विहार म्हणून कॉलनी आसा. आमकां खंय तरी हांगासर जेन्ना रावता तेन्ना आमकां त्या दोंगराचो त्रास जाता, तशेंच आमी तुमच्या खातीर कवरेज करून दिल्या. हय फुडें यो हय अशें फुडें वचनाका. म्हज्या फाटल्यान जी कॉलनी आसा वसंत विहार ती सारकी शेतां धडेक बांदलेली आसा आनी ताका हो एवरी इयर त्रास जाता. जे लोक थंयसर रावतात तांच्या घरांनी हो दोंगर वता आनी तांकां एवरी इयर तो वेकेट करचो पडटा स्पेस. आतांय म्हणून तांकां एडवायजरी केल्या की तुमी बेगितल्या बेगीन त्या ज्या लोक घरांनी आहा त्या घरांतल्यान भायर सरचें म्हणून, नाजाल्यार तांकां सफोकेशन खंय तरी जावन तांकां सिरियस हेल्थ इश्यू जावपाक शकतात. आनी हांगा जी फाटल्यान बिल्डींग आसा ती वसंत विहार कामरावाटांतली, तांकां आतां सांगलां की ती स्पेस वेकट करा म्हणून आनी तेंच्यांनी ती वेकट केल्ली आसा. कारण जर घरांतूच रावले जाल्यार हो दोंगर तेंच्या घरांत पावतलो, कित्याक हो दोंगर इल्लोसो ना, भरपूर मोठो आसा. पळोवपाक शकतात त्या तरेन हो दोंगर आसा. तुमी अंदाजो लावपाक शकता की हो केदो व्हडलो उजो हांगासर लागला तो. एवरी इयर तेन्ना फायर फोर्साचे जे ऑफिसर आहा ते तांकां शेतकारांक सांगतात Spoiler, no, it is very tricky to see con lighta or it happens automatically. Sometimes there are alcohol bottles and with the sun, with the rays of the sun, te pasun uzo lagpak jata. So there are different reasons. But the solution to this problem that is there every year, not only once or twice, 15-20 times this keeps happening. And if you can see people in the complex behind, you can see the smokes that's entering into their homes. Even if you shut your windows, it enters in and that smoke doesn't leave the house for hours. This is how families are getting affected. Senior citizens, children, infants, all of them reside into families, into complexes like this and into the houses also. And this is unbearable to stay. We've asked the panchayat, this section all falls under the panchayat. We've asked the panchayat n number of times to have a solution to this problem, especially the hay section. It has to be cut before, at least by April, so that this process of the fire catching and spreading out happens only because of the rise in the hay structure. So this is something that needs to be taken care of, where we have a machine with
cuts down, flattens out, removes all the hay, and the same hay can be used for all the stray cattle, a gaushala. That we've been demanding and asking our panchayat to do it for years now. From 2013 we've been asking the panchayat. Till now we are in 2025. The gaushala has not been done up. Sorry to say, but here the farmers are also affected. Here the citizens residing also are affected, and also the firefighters. If you can see, it is so hot. We are right now in the furnace of where they are working. It's unbearable. We can't even stand. From our feet, we can feel the heat that is out. We've got water for them. This is how residents and people seeing these things have to come and help the people over here. This is how they have to work day in and day out for our negligence that happens. I think so we have to be considerate and have a proper solution. There is a solution to every problem, but there has to be a willpower to get this done. And I feel very sorry. And just requesting all the residents, if smoke enters your home, please just close your doors and move out. Especially if you have infants, you have senior citizens and children. The smoke is unbearable. Please move out and then come to your home later. आमचे घर बोल्ला दुरान सारखे दूर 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 कॅनॉट स्टे सारखे सगळे भायर सरले तुम्ही सगळी भायर सरल्या सुणी आहा पूण भितर ती येना भायर बोथ डॉग सायडून कितें जालां ते सुण्याक आमच्या आधी कोण भुरगे आहा भुरगीं कोण ना आमगेर कितले लोक लढवता सध्या कॉलनी वयर आय डोंट नो बाबा कितली बिल्डिंग आहा ती it is a there was flat and they have not given road. That's the thing. Now see the road is not there to take that as the fire brigade स्वतःच म्हणटा ना फायर ब्रिगेडीक एक वाट सोडा म्हणून आमकां वाट सोडूंक ना तेणी आं आतां हें जाता भोगता आमी एवरी एरिया हांगासर उजो लागता every year लागता but this year it is too much सारकें too much. कसो कितें उजो लागता एवरी इयर इतलो कितें रिजन आसा कोण लायता उजो बॉर्डरच ना आता कोण लायता चडशे शेतकार लायता जातेले आनी कोण लायता नोबडी आता तुमचे सगळे लोक आता भायर सरले कॉलनी आमी भायर सरलेले हा घर कितला आमी उजाना पण आमी भायर सगळे जाणटी बिल्टी भायर सरलेले भायर सरले सगळी भायर सरलेली हा फूल तुमकां कशें भायर सरले तुमकां काडचें पडलें someone told us because we were in the रूमान रावलेली पॅक करून कोणे फोन करून सांगले भायर सरा म्हणून तुमचो चोड जाला हय सगळे चारय वाटेन चारय वाटेन तुमचो हा आनी तेका लागून भायर सरलेली आनी आतां भायर येवन कळलें कितलो जोर हा तुमचो हा तो पण आमचो रूम भरलेलो आसा हितून तूं आशिल्लो हांगासर ना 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 हांव तेंगा पळयतालो कितल्यांक सुमार लागलो आसतलो उजो बारीक आसलो उजो म्हाका कोण पेटलो कितल्यांक सुमार लागलो उजो हो सकाळी मरे 10:30-11 11:30 उजो लागलेलो अजून मेरेन चलता कितें रिजन जाणा तुमी कित्याक लागलो काय ना आमी हांव गाडीर आसता न्हू काय झालं असतं तुमगेर पावला तुमी कितें म्हणपाक सोदता अरे एव्हरी इयर स्टोरी आयज आनी काल जे गोल लोईंग माझ्या घर दिश्टी पडटा ते फेस द कॅमेरा दिश्टी पडटा एव्हरी टायम हांकां सांगता घालच्या पयलीं आमकां सांगूं जाय म्हणून कळपाक जाय न्हू आतां एल्डरी पीपल लावले आसता हांगासर जाणटी मनशां म्हजी आवय जाणटी आसा आनी तो जाणटी घरा कडेन आसा वी हॅड टू शिफ्ट टू अ अदर प्लेस हॉरिबल आय डोंट ऑथॉरिटी कितें करता ते खंय बसल्या ते एनी पॉयंट ऑफ टायम पंचायत शूड टेक द कॉग्निजन्स ऑफ दिस नोबडी इज बॉदर्ड टू डू एव्हरी इयर आमकां फेस जाता कोणाक खबर आसता कितें चलता तें आनी आमकां प्रायर इन्फॉर्मेशन तरी करा डूइंग दीस आय डोंट नो द 5 मिनिट्स इन्फॉर्म टू डू बिफोर 5 मिनिट्स खबर आसलें काय नासलें काय ऑथॉरिटी खबर आसलें काय तें म्हाका खबर ना हॉरिबल तें आतां हांगा नको म्हाज्या गाडयेंत कितें जालां आसतलें तें सगळें डार्क फिल्म्स गेले आसतलें कांय जालां आसतलें घरा आमचें अजून लोक भितर आसा ते थोडे लोक भायर भायर सरता, भायर सरता. सगळ्या घरांतल्या लोकांक काडले आनी म्हज्या आनी शिफ्ट केला आतां हांव त्या बिल्डिंगेन कित्याक तें लोकां दुसरे कडेन सगळे शिफ्ट केले ऑलरेडी येयले सगळे भायर सगळे भायर येयले थोडी जाणटी आसा अजुनूय भितर तशी थंय जानवरां बिनवरां बांदलेली आसा दारां कडेन ती सुद्दां सोडपाक लागली सोडपाक जाय सगळें सोडपाक जाय हे जर पयलीं कळटालें एक्शन घेतलें कोणें अचानक घातलें कितें जातलें आयज आनी काल पयलीं वच पळयता हांवें आनी एवरी टायम सांगलें आसता पूण कोण आयकना हांव नको कितें करता ऑथॉरिटी ते खंय बसले ते कोण हे उजो घालता शेतकार कांयच खबर ना शेतकार घालता कोण घालता ते पण शेतकऱ्यांचे आतां लुकसाण जालें म्हणल्यार शेतकार एकटोय ना थंयसर कोण ना शेतकारांचेय लुकसाण जालां सगळें जाता पूण आमी हांगाचं सगळें जाता न्हू तो पळय जवळ 200 काय 300 लोक कॉम्प्लेक्सान रावता हांगा इतकी जाणटे आसताले कितें सगळें जाता आसतलें ऑल एल्डरली पीपल स्टेइंग हियर एवरी इयर हो सीन एवरी इयर इज द सेम काय येताले माझे घर पळय थंयसर काळें जालां आसतलें वूल डू दीस नाव रिपेअर ऑफ देयर वर्क
काय लोकांनी पंचायतीन कंप्लेन केल्ली आसा पूण तेजी कंप्लेनीचेर काय जायना. हांव नको पंचायत आय डोंट नो एनी आयडिया अबाउट दीस. तो उजो लायला वो लागला उजो. हांव नको हांव कामाक आसलो म्हाका आत्तां कळ्ळें. एवरी इयर उदो कोण लावन वयता कोण वयता कळना. आय डोंट नो होल्ड पूण आमी जाणा इश्टो काडलेलो आसा आमी सांगलें आसा पूण खबर आसा कोणाक कित्याक ही शेतां दवरपाक सोदना कितें हें कितें कारण आसा. कांयच खबर ना म्हाका कितें सोदता. आय एम बॉदर्ड अबाउट माय हावस. योगेश देसाय हेच्या घरान म्हाजें घर. आमी सद्या आसा काबरा पठार हांगासर जंय वसंत विहार ही कॉलनी आसा आनी तुमकां खबरच आसतलें तालिगांव थंय शेतांचो उजो लागला सकाळीं उजो लागलेलो तो अजून कंट्रोलान येवंक ना. तो फायर फोर्साची टीम आसा ती हांगासर कंट्रोल करपाचो प्रयत्न करता पूण अजून तो येवंक ना. पूण जालो अशें की ते दोंगराक लागून जो उजो लागला ते शेतान ताजो दोंगर जो आसा ते सायडीक हे रेजिडंट्स लोक रावता. हांगासर कॉलनी आसा वसंत विहार ते वसंत विहाराच्या कॉलनीन हो पुराय तरेन हो दोंगर गेल्लो आसा आनी त्या कारणान जे हांगचे लोक जे हांगासर रावतात जे लोक हांगासर रावतात ते लोकांक हेचो त्रास जाला आनी त्या लोकांक आतां सगळ्यांक मेथड केल्ले आसा. तरी आसतना कांय लोक जे आसात ते वयर अजून शिरकल्ले आसात. हो दोंगर इतलो प्रचंड आसा की हांगासर वाट सुद्दां कळना ती कशी वता ती खंयच्यान वाट आहा ती कळना. तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकतात आमी तशी तुमकां अमूक कॅमेरेज घेवन येयल्या ज्या तरेन हांगासर दोंगर आसा हांगा वारें प्रचंड भरिल्ल्या कारणान तो दोंगर जो आसा तो ह्या वसंत विहार जी कामरा पठारान कॉलनी आसा त्या कॉलनींतले सगळे कॉलनीन ती गेल्ली आसा आनी सगळे जे 200-300 लोक हांगासर रावतात ते सद्या हांगासर सफर जाल्ले आसा. हांगा फक्त फायर फोर्स जी आसा ती फक्त फायर फोर्स टीम आहा ती फक्त उजो पालोवपाचें काम करतात आनी कांय जाणांक तेंच्यांनी जे हांगचे लोकल लोक आहा तेंच्यांनी रेकमेंड केल्ले आसा. पूण बाकीची जी अथॉरिटीज आसात ती हांगासर एकूय दिसना ना हांगासर पोलीस दिसना जे हांगासर जाय आशिल्ले ते हांगासर पळोवपाक जी म्हाज्या फाटल्यान जी कॉलनी आहा ती वसंत विहार आनी फायर फोर्स हांगासर आसा. ती फायर फोर्स तो उजो पेटला तो पालोवपाचें काम करतात आनी ही कॉलनी वसंत विहार तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकतात. कशे तरेन हो दोंगर त्या कॉलनीन गेल्लो आसा तो हळू सगळे जे लोक रावतात ते वयर ते हळू आतां सगळे येयले आसात. तरी आसतना कांय लोक हांगासर ह्या कॉलनीन शिरकताय. आतां कितें तेंची परिस्थिती आहा ती कोणूच सांगूंक शकना कारण हांगासर इतलो प्रचंड दोंगर जाल्ल्या कारणान हांगासर वाट सुद्दां हांगासर कळना की वाट खंयच्यान खंय वता ती.